Welcome back to Ingwa News. Goa's first tunnel aquarium park Mela was launched in Vasco by MLA Krishna Salkar with the presence of MMC chairperson Girish Borkar. The exciting new attractions aims to offer visitors an impressive experience into marine life, enhancing tourism and showcasing Goa's commitment to unique cultural and recreational projects. आम्ही या ॲक्च्युअली फर्स्ट टाइम होणार या यामध्ये सेकंड टाइम प्लेस केला. फर्स्ट टाइम रोमॅटिक ॲनिमल झालं, सेकंड टाइम फिश टाइम आणि स्पेस बरो असं बॅकग्राऊंड वाढला तो बसतो सगळं सांगता आणि येऊन शॉपिंग विजिट करचं, एन्जॉय करचं, फिश टनल करचं, शॉपिंग आणि पाचशे स्टार्ट करतो आमचं 19 डिसेंबर फर्स्ट टाइम 19 डिसेंबर आणि काय म्हणत होते 20 जानेवारी 2035. आमचे चेअरपर्सन गिरीश बोरकराचो बर्थडे ताका विश करता. ह्या दिसा आमी आज एक सॉफ्ट ओपनिंग ह्या हाजें केलां, म्हणजे टनल एक्वेरियम. तातूंत भितर सेल, तातूंत भितरूच एम्युजमेंट पार्क, जेवणाच्यो वस्तू सगळ्यो, खाण मीठ सगळें आसता, म्हणजे ऑल इन वन एक मेगा हे म्हणटा तसो आमी ऑर्गनायज केला. आणि हाच्याय पयलीं ह्याचे जे ऑर्गनायझर आसा ताणें रोबोटिक्साचे एनिमल्स ती ताणें फर्स्ट टायम हाडिल्ली. आनी हो जो आज आमी पळयता म्हणजे गोंयांत फर्स्ट टायम आमी हे हाडला. आमी हाचे पयलीं हो शो म्हणजे हे सगळे नजारो आमी चिपळूण पळयलो जेन्ना हांव इलेक्शन कॅम्पेनिंगान गेलो. आनी थंयच्यान आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें की तुमी वास्को येवचे आनी वास्को आमचे वास्कोकारा खातीर, मुरगांवकारा खातीर हे सगळे दृश्य पळोवपाक मेळचे म्हणून. आनी तांणी आमचो हे एक्सेप्ट केलो आनी आज इनॉग्रेशनूय जालें. पूण फाल्यां सांजचेसून लोकां खातीर हे सुरू जातलें. थोड्यो गोश्टी उरल्या, आतां ताजे नुस्तेंय बी सिंगापूरसून आयल्या. आणि खरोखरच म्हणजे हांवें पसून इतले आमी भोंवतात खंय येदे मोठ्या प्रमाणात आणि इतले म्हणले असले आमी फक्त दुबय रिल्सांनी पळयताले म्हणजे हे सगळें आशिल्लें. आज ते प्रत्यक्षान आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा आनी पळयतकूच भुरगीं जाणटी नेटी इतली उमेदी जाता. सो म्हाका त्या खातीर हांव सगळ्या मुरगांवकारांच कडेन न्ही, हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की फॉर द फर्स्ट टायम असो एक शो खंय तरी ऑर्गनायज जाता. अंडरग्रावंड टनल, बाकीची एक्वेरियम फिशीस अशें पयलीं खंयच जावं नासलें. हाचो आस्वाद सगळ्यांनी घेवचो. तुमी सगळ्यांनी आमचे वास्को येवन हाजे नजाराचें हें करून ताणें जो प्रयत्न केला, ताणें जे गोविंद आनी रामनाथ हे जे ऑर्गनायझर्स आसा तांणी जो आपले जीव घाला हातूंत, ताका तुमी साथ दिवचो. सपोज लोक आयले जाल्यार तांचे हे जे ताणें कार्य केलां तें फळाक वतलें. आनी म्हाका दिसता अशें फर्स्ट टायम जेन्ना हें जाता तेन्ना सगळ्यांनी पळोवपाची गरज आसा. आपल्या भुरग्यांक फाल्यां सुटी आसा आनी बरोबर शेनवार आयतारूय आसा.